कुडका येवपा आशिल्ल्या खेळा मैदानाच्या सुवातेची थळावो आमदार विरेश बोरकारान पळोवणी केली. कुडकाच्या तरणाट्यांक खेळपा खातीर मैदान नाशिल्लें. हांगसर खेळा मैदान बांदपाची मागणी विरेशान केल्ली. ते प्रमाण खेळा खात्याच्या संचालकान अधिकाऱ्यांक घेवन त्या सुवातेची पळोवणी केली. आयज आमी सायट इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले जे कुर्का ग्रावंडाक लागून एक लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो, तो म्हणजे कुर्का ग्रावंडाक. आतां तुमी पळयता आसतले, कुर्का विलेजीन कितल्योश्यो बारीक बारीक विलेजीस आसा आनी ह्यो बारीक बारीक विलेजीन जी कुर्का बांबोलीम पंचायतीन सगळे जे भुरगे आसा तांकां ग्रावंडूच नासलो आनी ते तेका लागून आमी ग्रावंडाक लागून डिमांड घातलेलो की हो जो ग्रावंड आसा तो भिग्यांच्या बियान जावपाक जाय म्हणून. आनी आमी एक लोकेशन दिल्ली, ती म्हणजे आयजी प्रिजन्सा अंडर पडटा. आयज आमचे इन्स्पेक्शन जालें. आमचे स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स डायरेक्टर येयल्ले आनी तेंच्या वांगडा आमी इन्स्पेक्शन केलें. तेंचे बाकीचे ऑफिशियल्स आसले. तसोच हांगासलो कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीचो तलाठी आसलो वांगडा आनी अलॉंग विथ लोकल जे आमचे भुरगे आसा लोकल, तेंकां घेवन आमी सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी तेंच्यांनी पळयल्ली आसा, हे लोकेशन पळयल्ली आसा, एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिल्लो आसा. आनी आमी मागलेलें आसा की डिमार्केशन करपाक, खंयची जी एरिया बरी आसा ती डिमार्केशन करपाक. सो जाता तितले बेगीन आमचे दोनूय department, along with prisons and sports department, दोनूय डिपार्टमेंटां मेळोन हांगा इन्स्पेक्शन करतले, तलाठीकूय वांगडा घेवन. आनी म्हाका दिसता बेगिनच्या बेगीन आमचे जे तरणाटे आसा तांकां हांगा खेळपाक एक बरो पैकी ग्रावंड मेळटलो. आयज कितें जाल्लें आसा, स्पोर्ट्सान आमकां खंय ना खंय फाटीं उरता आनी आमी एक इनिशिएटीव हो कित्याक लागून घेतलेलो आसा की आयज भुरग्यांक खंय ना खंय स्पोर्ट्सान कशेंच फाटीं उरपाक जायना, ते खंय ना खंय फुडें सरपाक जाय आनी तांकां प्रॅक्टीस बीन करपाक बरे पैकी ग्रावंड मेळपाक जाय. सो आमी ऑलरेडी डिमांड केल्लो आसा की 20,000 स्क्वेअर मिटराचो जागो आमकां दिवचो म्हणून. आनी ऑलरेडी आमचो ऑनरेबल सीएम आसा, तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की आपूण हो तुमकां एलोकेट करूंक लायता म्हणून. सो आमचो कंटिन्युअस फॉलोअप हेजेर चालूच उरतलो आनी जे डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे जितले डिपार्टमेंट, कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा, तांकां घेवन, कॉन्फिडन्सान घेवन आमी हें काम चालीक लायतले. देव बरें करूं.